कुरचोरे मतदारसंघात आम्ही हिंगा काय बीजेपीचे लिडर्स आसात तेंचे कडेन उलोवया. सदां सर तुमचें नांव? प्रदीप कुशाली नाईक, ओके. चेअरपर्सन कुरचेरे म्युन्सिपालिटी. सर हिंगा मतदान कशें चल्लेलें आसा? मतदान आता ऑलमोस्ट 45% एंड अबाव जाल्लें आसा आमचें. ओके. आनी बीजेपीक चडशे सगळे बीजेपी मयच जाल्ले आसा. लोकां भितर उत्साह आसा. नरेंद्र मोदीन जी कामां केल्ली आसा ते कामाची पावती दिवपा खातीर लोक स्वता जावन भायर सरता. सो हिंगा आनी दुसरें कोण ना दिसता? ना, ऑलमोस्ट कांय दिसना, एक्झिस्टन्स दिसना म्हाका काँग्रेसीचें कांय ना सर. मॅडम कशें आसा तुमी सांगा. मतदान बरें थंडपणानच चल्लें आसा. सकाळचें मातशें स्लो आशिल्लें, आतां दनपार जाता म्हणल्यार बरें स्पीड वाडलें आसा. लोक सगळीं भायर सरल्या आनी वोटींग चडशें बीजेपीक आसा आनी हांगचे सगळे बुथार चडशें लीड येतलें. तुमी सांगा हिंगा उत्साह कसो आसा? उत्साह बरो आसा. हांव गेले तेन्ना लोक खूब आशिल्ले. मातशें चड हेणी चलताले, दोनी सायडीच्यान बरें चलतालें आनी चडशें करून म्हाका दिसता बीजेपीकच वोट जाल्ले कडेन आहा अशें म्हाका दिसता. हांव काँग्रेसीक कितलें जालां हें म्हाका खबर ना, पूण हें ऑलमोस्ट चड जाल्ले कडेन आहा. ओके. रोहन बाब तुमी सांगा, तुमी सगळे एकठांय जावन आतां काम करता, सो बीजेपीचे मतदानाचें कशें? मतदान जशें सरान सांगलें तशें 45% एंड अबाव जालां. आमी सकाळच्यान आसा, सगळे आमचे बूथ आसा ते एक्टीव आसा आनी थंडपणे वोटींग चल्लां आनी लोकांकय म्हाका दिसता खंय तरी कळ्ळां, कित्याक इतले दीस आतां आमचे कॅम्पेनींग चालू आशिल्लें पण फायनली द डे हॅज कम, द डे हॅज अरायव्ड म्हणटा तशें. आनी आयज खरो लोकांची एक परिक्षा आसा आनी त्या परिक्षेक लोक सामके डिस्टिंक्शनाक पास जातले अशें दिसता. कारण जशें वातावरण आसा आतां कुडचड्यार सगळे बुथाचेर आमी पर्सनली वचून आयल्या आनी हो आमचो बूथ, म्हाजो स्वताचो बूथ म्हणटकीर सगळे कडेन भारतीय जनता पक्षाक आनी आमची सावथ गोंयची कॅन्डिडेट श्रीमती पल्लवी डेंपो ही भरघोस मतांनी निवडून येतली अशें आमकां एक चित्र आमकां दिसता आतां पर्यंत. नंबर कितलो आसा आनी हिंगा वोटींग कितलें आसा? बूथ नंबर 37 हांगा 1270 वोटींग आसा. अरावंड 500 सुमार 500 एंड अबाव वोटींग जालां आमचें. सो बेजिकली वोटींग पर्सेंटेज कितें आसता हिंगा? लोकसभा एकच लास्ट इयर आमचे अरावंड 70% वोटींग जालें. सो ऑलमोस्ट आता इतले टायम भायर जालो ना म्हाका अजून पर्यंत. सो म्हाका दिसता तो क्रॉस जातले फावटी, मोर दॅन 70% जातले. सो सगळे भायर येवन अजून ऑलमोस्ट हय, जशें तुमी पळयता आसतले काँग्रेसीचे हांगा बुथार सुद्दां बसपाक कोण ना. परिस्थिती अशी आसा काँग्रेसीची आनी फाटले 2-4 दीस जाले काँग्रेसीचे कांय चालताले नाशिल्ले आनी कुडचडे हो पारंपारीक हो भारतीय जनता पक्षाचोच बालेकिल्लो आसा आनी लोकसभेक गेले त्या फावटीच्या ह्या फावटी आमची ताकदय चड आसा आनी ह्या फावटी लिडय चड आसतली अशें दिसता म्हाका. सो बुथाचेर बसपाकूय कोण ना म्हणटा थिंगा? काँग्रेसीचे कोणच ना. तुमी कोण दिश्टी पडना. कोण आशिल्ले ते गेले, असले दोग जाण ते गेले आतां. वडा पण आरजी आरजीचो काय? आरजी एक्झिस्टन्स ना हांगचं काय. नो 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 आरजी, नो आरजी. हेजे पोलिंग ना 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 कांयच ना, कांय दवरना, कांय दवरूना. पूण हो कसो कुडचडे म्हणटा आमचो बीजेपीचो बालेकिल्ला. आमदारान जी कामां केल्या आनी ताजी पावती लोक दितले, मोदीची पावती लोक दितले, मोदीन जी काम केलां. सो आमकां फूल स्विंग म्हाका दिसता मेजॉरिटी मेळटली हांगसर.